is the best religion to mankind. युवाजणा समाजांतली एक वड सकत आणि आज ह्युमॅनिटी संस्थेच्या या स्टुडिओंत युवाजणांक पळोवन निजायकी बोवापूर बाय भक्ता खुशी भोगता. निरुडे आयसुएमचो अध्यक्ष आमच्या समोर असा, तसेच सांदे हंगासर आयल्यात. ह्युमॅनिटी संस्थेन एक क्रिसमस प्रोजेक्ट योजन केल्ले आणि आयसुएम घटकांक आम्ही मोगाचे आव्हान दिल्ले या प्रोजेक्टान सांगातपण घेवच्या. आणि पहिले नाव दखल केल्ले घटक जाऊन असा निरुडे घटक रॉयस्टन. जशें तुमकां येदळू सांगलां, चार कुटुंबांक ह्युमॅनिटी संस्थो कुमके हात दिता. एक ल्हानशी कणीक आमी दिवची आनी उरिल्लें जायतें काम तुमी करूंक आसा. आतां तुज्या मुखेलपणाखाल तशेंच आयसुएमाच्या घटका धांवणे जावंक आसा. चार फॅमिली तांच्या फिरगजेंत सिलेक्ट केल्यात, जे चार कुटुंबांक क्रिसमसाच्या सुवाळ्यार तीं कुमके हात दितात. तीन हंतांनी हें योजन चलता. पयलो हंत जावन आसा ह्यस्स युवाजण हे सगळे संगत मेळून तांचो एक ल्हानसो त्याग सॅक्रिफीस करतात. ताच्या संगता तांच्या फिरगजी तावन तांच्या गांवांत तावन कोण कितें दान दिता तर जावं परत वस्तू रुपार स्पेशली, आनी तें संगता घालून आनी ह्युमॅनिटी संस्थेतावन मेळचे. ते 5,000 एका कुटुंबाक, ओट्टूक तांकां 20,000 रुपया तांच्या घटकाक मेळटात. आनी हे संगता घालून चार कुटुंबांचे क्रिसमस अपुरबायेन जावच्याक ते प्रयत्न करते आसात. नतला फेस्त दोन भाग करियेत आमी, एक धार्मीक संगत तर एक सामाजीक संगत. ह्युमॅनिटी संस्थो 2016 इसवेंत क्रिसमसाच्या सुवाळ्यार अस्तित्वाक आयिल्लो आनी आपले युवा जाणांनी आमकां संगात दिला. आनी हे एक बरी बदलावण, बरो एक संदेश समाजीक. निरुडे घटक मात्र न्ही, उरुल्ली घटकांय ताणें येदळ फोन केल्लें आसा, पूण पयलें नांव भरती केल्लें तुमी. देखून ते हांगासर आयल्यात. कोण नांव भरती करतात त्या सगळ्या घटकांनी हांगासर ये जाय म्हणून ना. म्हजी एक रिक्वेस्ट आसली तांच्या लागीं. देखून आज रजेचो दीस न्ही, तरी पुरसोत्करन तुमी आयिल्ल्याक तुमकां हांव परत्याक देव बरें करूं म्हणटा. एक मोटिवेट करच्या खातीर उरुल्ल्या संघटनांक, उरुल्ल्या घटकांक ह्या घटकाची देख घेवन येदोळसो नांव दखल केल्लीं आसात. ह्या युवा जाणां लागीं हें प्रोजेक्ट तांकां कशें लागलें आनी ह्या रितीर तांकां आमकां संगत दिवंक, ह्युमॅनिटी संस्थाक संगत दिवंक कशें लागलें, तांचे फिलिंग्स कितें आसा तें विचारतना तांणी जाप अशी दिल्ली आसा. म्हजें नांव रॉयस्टन. हांव आयसीएम निरुडे घटकाचो प्रेजिडेंट. आमकां ह्युमॅनिटी संस्थे वटेन सर्वान हें प्रोजेक्ट करूंक वर्ती कशी भोगता येता. म्हजें नांव फ्लॉयड. हांव आयसीएम निरुडे घटकाचो एक क्रियल संदो. ही आमकां आयसीएमाच्या ह्या युवा जाणांक एक अपूर्व अवकाश आनी नवो अनुभव. चार कुटुंबांक आमी कुंभ करता, ताचे सवय आमकां आयिल्ल्या वरवीं वरवीं कितें जरी उरलां जाल्यार या कितेंय तांतू आमकां उरता मेळटा जाल्यार एडिशनल आमी उरल्या एडिशनल कुटुंबांक दिवंक ट्राय करता. ह्या एका अवकाशा वरवीं आमकां एक नवो अनुभव. तशेंच आमच्या फिरकजीच्या कुटुंबांत आमी आतां चार कुटुंबांक वेता, त्या कुटुंबांनी कितें सगळे प्रॉब्लेम आसा आमी आतां थंय वेताना आमकां ती कळयताना आमकां तें जाळें मात कळचें. आमी भायर जावन पळयताना आमकां कांय तांचे भितरले प्रॉब्लेम्सांनी कळना. इवन आमी डॉक्युमेंट्स रेडी करतना आमकां तांणी आमकां म्हळ्यार कले तांचे आनी एडिशनल प्रॉब्लेम आसल्यार आमकां कळटा. आमकां इनकम ना, आमी शिकतेता आमी स्टुडंट्स, पूण आमी करच्या आड करसा वरवीं कले आड काना खंयची जावन दी तें परत उरोवन आमकां एक आमी ते उरोवन त्या पयशांनी आमी कांय दुबळ्यांक धाकट्यांक या गरजेवंतांक दिल्ले जाल्यार आमकां ती खुशी. सो ह्या प्रोजेक्टांत आमी ट्राय करता. म्हजें नांव रायसन क्रिस्टोफर डिसोजा. हांव आयसीएम निरुडे घटकाचो एक मेंबर. जिजू ह्या संवसाराचो उजवाड आनी परवा 25 तारखेर आमी क्रिसमसाचें फेस्त आचरिता. आनी आमकां ह्या सांगासांगी मेळून ह्या चार कुटुंबांक आमी जें विंचलां त्या कुटुंबाचें फेस्त आचरण करूं म्हळ्यार तांच्या घरा संतोशाक आमी कारण जाता, देखून आमकां मस्त खुशी भोगता. म्हजें नांव एलन. हांव आयसीएम निरुडे घटकाचो एक क्रियल संदो. आमकां ह्यो अवकाश कर दिल्ल्याक ह्युमॅनिटी ट्रस्टाक आमी देव बरें करूं म्हूण मागता.